5:30 जाली आज 17 जुलय. खूब दिसांनी अशें वातावरण अशें मोडशें म्हापशां हांगा दिसूंक लागल्यात. थोडो पडला पावस पण सामको उणो. अजून 37% डेफिसीट आहा पावसाचो. आतां हें कितें चिंततात तें कळना. हे मोड पावस पडटलो काय पडचो ना, पडपाक जाय, पडपाची गरज आसा, पडूंक शकता, पडटलो अशें म्हणत रावपाक जाय आमी. आमकां चॉयस ना. पण हे वर्सूच विचित्र गेलां. हो सिजनूच सामको विचित्रच गेल्लो आसा. लोक सदांच्याच भशेन पावस नाशिल्ल्या भशेन आपलो वेव्हार करीत आसात. कोणाक कांय व्हडली फिकीर ना. कित्याक शारांनी पावस पडलो ना पडलो कांय फरक पडना. पूण ज्या जाग्याचेर आमचें उदक सगळें सांठयतात थंय हो पावस पडपाक जाय. हो हुस्को आमकां चड आसपाक जाय. शेतकाराकय पावस जाय.